म्हणता तशेंच उलय. 19 नोव्हेंबर 2022 बाबाटाची परगटणी. हांव परगटा की म्हज्या जिविताचेर संवस्कायची माखणी आसा. देव सदांच म्हजे सामकारा आसा. ताणें वांकड्यो वाटो उब्यो केल्यात. ताचे वजे सोपे आनी ताचे बार लव. हांव त्रासांतल्यान वचना. जे कितें म्हाका कठीण दिसताले ते आता कठीण न्हय. देवाचो फावोर आनी बेसावानी उणे केला म्हजो बार आनी वजे भायर उडयला म्हज्या जिविताचे. हांव म्हजे सगलो हुस्को ताचेर घालतला. कित्याक तो म्हाजो हुस्को कोत्ता लागींच्यान आनी पळोवन. ही म्हजी परगटणी. देवीक भलायकीची उचारणी. हांव परिपूर्ण भलायकेन रावता. हांव सामको दोनीपणान आनी दुयेसाचेर जैतान रावता. देवीक तांक म्हज्या भितर काम कोत्ता. पिडा पेस्त महामारी संवसार बोर पसरलोली पिडा ओ कालकान वळवळपी जेगुमानी पिडा रोग भियेना. ताचेर सगल्यांचेर म्हाका पुराय श्रेष्ठ देव. आमेन. हांव जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता. हांव शक्तिवंत आसा. हांव बरे भलायकेन आसा. हांव आशिर्वादान बोल्ला. हांव गिरेस्त जावन आसा. हांव बोलिस्त आसा. हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा. म्हाका सुटका फावो जाल्या. हांव देवाचे अपुरबायेचो. देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा. जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचारता. हांव एक भोव मोलादीक बी. हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाल जमनी रोयलोलो आसा. हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता. हांव रसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा. जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा. हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता ते फळादीक जाता. जेजूच्या नांवान सगलेच म्हजे बऱ्या खातीर घडून येता. सगले आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगले म्हाका मेळटात. हांव एक आत्मो. म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा. म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता. म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें ते सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचे सांगणें पाळटा. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता. देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बसती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता. दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचे जिवीत उलयता. हांव म्हज्या मनाक सांगता. जेजूच्या मना सारखे शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल. हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक जिवीत उलयता. हांव म्हज्या मसलांक शक्ती आसा म्हूण उचारता. हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयता. हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचारता. हांव म्हज्या किडण्यांक लिव्हरांक आनी पॅनक्रियास आपलो वाव सारको कोत्ता म्हूण उचारता. म्हज्या दोर एका रक्ताच्या थेंब्यान देवाचे जिवीत आसा. म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी थीर घोट आसात. म्हजे हात आनी पांये घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर कोत्तात. म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता. म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन बोल्ल्या. म्हजे रोलेर केस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार घोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता. म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स सारके घोट आनी निरोगी आसात. रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता. रक्तातले सगले सेल्स आनी हॉर्मोन सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात. म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे कोत्तात. तशेंच सगलो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता. हांव अधिकार घेता सगल्या परिस्थितीचेर. सगल्या पातकाचे अधिकार जेवणाचेर विज्ञानाचेर पत्रकारांचेर आलसायेचेर गजालींचेर सुस्तीचेर चोड न्हिदतल्या आत्म्याचेर लेथर्जी कोयद्यांचेर आनी आज्ञा पाळन क्रिस्ताक. जसो जेजू ख्रिस्त तसोच हांव. हांव सगल्यो वायट सवयो घेवन सोरो निकोटीन ड्रग्स इस्पा भायर खायत रावप तांत्रीक माध्यम आलसाय करप खोबऱ्यो करप न्हिदोनूच रावप सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनीक सोदूंक जायना तसल्या अंडवण्यांक सगल्या भासांच्या लालचांच्या गुलामाचेर ख्रिस्ताक आज्ञा पालन.
जसो जेजू तसो हांव जे सगळे कितें देवान रचला तें जिवीत आनी म्हाका बरें केला ताका लागून जेवणाचो दुल्ल्याचो जनवरांचो आदी एलर्जीकाक म्हजेर वयर अधिकार ना। देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगळी सत्या अधिकार दिल्या। भुरग्याक जल्मा काडपाची इंद्रिया आपलो वाव सारको कोत्तात आनी दादल्यांचे बी सारके उत्पन्न आनी जमा जाता। भुरग्याक जल्मा काडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांत्याचे पेशे जमा करतात। बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रचला आनी सगळे तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल पोत्तून पोत्तून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनी सारके रावपाक आनी वायट सांद्यांक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्यांक हांव अधिकार घालता। जेजू क्रिस्ताचे महिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।